एकूच आमी जेन्ना टॅक्सीकारां कडेन मिटींग घेताले तेन्ना आमी एक हें केल्लें की आमी स्टेजीर चडचे ना म्हणून. ओके, सो तुमकां जर जाय, ओके, तुमकां जर जायत जाल्यार हांव स्टेजीर चडटलो, ना जाल्यार चडपाचो ना, हांव सगळ्यान उलयतलो. चडो. Thank you. आनी हेच्या फुडें उजो जातालो. गेल्या वर्सा कोवीड जाल्ले तेन्ना असोच एक मुवमेंट जाल्लो, मेळावली आयकला आसतलें तुमी न्हू. सेम कोविडा टायमार तेन्नाय ह्या पप्पून लोकांक रस्त्यार हाडलेले, मास्क घाल हे घाल म्हणून फायनी दीत आसा आनी लोकांक रस्त्यार एके सायडीन हाडीत आसा. एक वर्स जालें कोवीड आसा आतां, एक वर्साक कितलेशेच प्रोटेस्ट जाले आनी हे प्रोटेस्ट करपाक ह्यो बीजेपीचो सरकार गोंयकारांक लायता. एवरी टायम फक्त गोंयकारांक रस्त्यार हाडटा आनी कोणाक ना. केन्ना तुमी पळयला व्हडले बिल्डर रस्त्यार येयल्ले? केन्ना तुमी पळयला हे व्हडले व्हडले लँड माफिया जे आसा पळय, ड्रगिस्ट आसा आनी कोणा हे चेडवां विकता ते रस्त्यार येयला केन्ना? तेंचो धंदो बंद पडला केन्ना? फक्त गोंयकार हे मायग्रंट येवन आपणाक जाय तशें इल्लिगल करता, ते रस्त्यार येना. कित्याक? तेंकां हो सरकार पोसता, अक्षरशः पोसता आनी आमकां रडयत आसा. टॅक्सीचो इशू, I know दीस खूब जाणांनी विचारलें आमकां, तुमी पयलीं कित्याक येवंक ना? आमकां फोन डेली येताले. पयलें म्हटल्यार हांव आवट ऑफ स्टेशन आहलो 5 दीस. ओके, जेन्ना आमी पावले आमकां येवपाचें जाल्लें, पूण एक काळजान लागतालें सदांच. हो जो प्रोटेस्ट आसा हो टॅक्सीकारांचो प्रोटेस्ट जाल्यार हांगा पॉलिटिशन करता कितें? ज्या पॉलिटिशनांनी गोंयची वाड लायल्या, गोंयकारांक काबार केले, एसेंब्लीन बसोन पोयमी म्हणटा, ते ह्या स्टेजीचेर करता तरी कितें? जेंच्यांनी एसेंब्लीन बसोन थंय गोवा माल स्क्रॅप करपाक जाय, ते हांगा येवन भाशणां कित्याक ठोकता आनी आमी टाळयो मारता? ते भाशणां ठोकीत आसा, आमी आमी सकयल बसोन टाळयो मारिता. कितली वर्सां जाली हेंच चल्लां, होच रुटीन. आम एमएलए येता, मिनिस्टर येता, टाळयो मारता. तो मायकल लोबो येवन हांगा ह्याच प्लेसीचेर तेणी सायन मारलेली आनी ते प्रतिमा कुतिनो तेच्या वांगडा आसले. इतले दीस ते प्रतिमा कुतिनो गोवा माल स्क्रॅप जावंक ना जाल्यार कित्याक धरण्यार बसोंक ना? आसले काय ना ते मायकल लोबोची सायन घेवपाक? तुमकां विचारता, आसले काय ना? आनी तुमी तेका टाळयो मारता, तकलेर चडयल्यात तुमी आयज आमदारांक, ह्या दलालांक तुमी आयज तकलेर बसयल्यात तुमी. म्हणून आयज ही पाळी येयल्या गोंयकारांक रस्त्यार येवपाची, अशें प्रोटेस्टाक बसपाची. हेका जिम्मेदार ते ना, ते आपणाक जाय ते करतले. हे एमएलए आपणाक जाय ते करतले, आमी कितें करतले हें डिपेंड आमचेर आसा. आमची परिस्थिती कितें आसतली डिसायड आमी करपाक जाय, तें आमी करूंक ना इतलीं वर्सां. ते येतात भाशणां ठोकतात, आमी तुमच्या वांगडा मरे पर्यंत. कोण रे बाबा आसा हांगा? खंय तो गिरीश चोडणकर, खंय तो रेजिनाल्ड, खंय तो जय साळगांवकर, खंय गेले? मरे पर्यंत आसा जाल्यार हांगा कित्याक बसोंक ना? टाळयो मारल्या मरे तुमी, गेले मरे घरा, जेवता मरे, एसीन मारता मरे, बियरी कापाक बसला मरे ते. हांव हांव सारकें, हांव सारकें उलयता. राव, लोकांक सांगोनी हांव उलयता ते रॉंग जाल्यार लोकांक स्टॉप करूनी, लोकांक स्टॉप करूनी, लोकांक स्टॉप करू. पॉलिटिकल म्हटलें, पॉलिटिकल म्हटलें हे गोवा मात कोण तूं स्क्रॅप करतलो? तूं स्क्रॅप करतलो काय गव्हर्मेंट करतलो? गव्हर्मेंट करतलो? कोण स्क्रॅप करतलो? पार्टीच्या हेजेर येवंक ना. हांव गोंयकार म्हणून येयला, हांव गोंयकार म्हणून येयला. हॅलो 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 भाई, हॅलो. मातशें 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 सगळ्या वगीर राव, मातशें. हांव मागता, हांव मागता सगळ्यां कडेन, मातशें वगीर राव. हांगा सिट्युएशन टेन्स करपाचें ना आमकां. हांव मागता सगळ्यां कडेन, ना जाल्यार आमकां सगळ्यांक घरा वचचें पडटलें आत्ताच्या आत्तां. मातशें सगळे जाण वगीर राव मातशें. हांव दिता उलोवन, हांव दिता उलोवन, दिता दिता रे मायक दिता रे, दिता सांग पळय, दिता रे, दिता. जाय, मनोज बाब. हय, तुमी तुमी सांगता लिडराचे उलोवं नाका, हांगा हेचे उलोवं नाका, ते उलोवन कितें हांगा भजन करूं येवन? हय, हांगा पावलो तेन्ना म्हाका, हांगा जेन्ना हांव पावलो म्हाका रेस्ट्रिक्शन येयली, हें उलोवं नाका, तें उलोवं नाका करून. उलोवपाचें कितें? बरोवन दिया बरें भाशण तर. हा, भाशण दिया बरोवन. अरे जेन्ना ते दलाल दलाल स्टेजीर चडले कापासतात नाजाल्यार आडोवपाक. आनी उलयतलो न्हू. ही स्टेज कोणाच्या बापायची न्हू, आमची स्टेज ही. कोण हांगा लिडर ना, एकटो बाजून लिडर ना. ही टॅक्सीकारांची स्टेज, कोणाच्या बापायची स्टेज न्हू. जाय तो उलयतलो. तुवें स्टॉप कित्याक केलो म्हाका? स्टॉप कित्याक केलो? गोवा मागीर झाडल्या कोणी? गोवा मागीर झाडल्या कोणी? लिडरांनी हाडला मरे. आतां जाय ते उलयतलो. कित्याक येयला तर हांगा? आतां वतान वतान बंद करपाक कित्याक येयला तर हांगा? ओके, प्लीज स्टेज खाली करा, प्लीज स्टेज खाली करा, प्लीज प्लीज प्लीज. आणि हांव म्हाजें उलोवन जाल्या शिवाय मायक सोडपाचो ना. खावपाक पुलिसांक चप्पू खावपा, हांव मायक सोडपाचो ना. कित्याक टॅक्सीकारां कडेन एका एका दिसा 5-5 मिटिंग्यो, 5-5 वरां हांव उलयला. जय साळगांवकर येवंक नासलो, रेजिनाल्ड येवंक नासलो, गिरीश चोडणकर, प्रतिमा येवंक नासलें उलोवपाक. अरे ते बसून एका ताटात खाता, एका कपान पिता, तांकां हांगा स्टेजीर चडयतात तुमी. लास्ट टायमूच चडलेले, ह्या फावट परते कशे चडयले? आमी तेका लागून येवंक ना. स्टार्टूच केली ह्या आझाद मैदानाच्या हेचेर रेजिनाल्डाक घेवन. खंय गेले काँग्रेसचे तेन्ना जेन्ना असेंब्ली नासता? कोणे तरी रेजोल्युशन घातला, कोणे तरी रेजोल्युशन घातला. हांगा हांगा आमकां आमकां पॉलिटिक्साचेर उलोवं नाका. गोवा मायल्स हाडल्या कोणी रे? आमी हाडल्या? तुमी हाडल्या का पॉलिटिक्सांनी हाडल्या? कोणी हाडल्या? मागीर तेचेर उलोवं नाका जाल्यार भजन करूंक हांगा पेटयेन तबला हाडा, वाजयता गाता मरे हांव. हे उलोवं नाका, ते उलोवं नाका, चल्ला कितें रे? अरे हे उलोवं नाका म्हणूनच पाड पडल्या. ह्या लिडरांक माथ्यार बसयल्यात, ह्या स्टेजीचेर हाडून ताळयो मारपाक लायल्या लोकांक. हे बंद जावपाक जाय. अरे प्रतिमाचो ते रेजिनाल्डाचो भुरगो हांगा आसा, कोणाची बायल भुरगीं हांगा आसा, तुमी मारतात ताळयो, तुमी मारतात आनी राजा तांकां तुमी करतात. जेन्ना सरकारान हाडले हे चोर हे जाल्यार तेच करपाचे. तो दीपक ढवळीकर दिलो. अरे नाल्यार तुज्या भावान काबार केल्या टॅक्सीकारान आनी तो येवन हांगा भाशणां दिता. कसली रे भाशणां ही? गोंयकारांक रडोवपाची, गोंयकारांक काबार करपाची आनी आमी टाळयो मारता. लज आमकां दिसपाक जाय, तांकां न्हू. लज आमकां दिसपाक जाय. आमी टाळयो मारता तांकां, आमी तांकां राजा केले. हे स्टेज, ही स्टेज, ही स्टेज शेअर जावपाकूच जायना. ही पवित्र स्टेज अपवित्र तेंच्यांनी केल्ली आहा. तुमकां सांगता, ह्या दलालांनी जेंच्यान तुमकां काबार केला ते ह्या स्टेजीर रावन भाशणां ठोकतात. हे जावपाक जायनासलें. आनी मागीर आमी कितें म्हणटा, तुमी टॅक्सीकार कितें म्हणटा, गोंयकार तुमकां सपोर्ट करिना. मेळावली तुमी पयला आसतले लोक कशे बदला ते. आपली फायट आपूण झगडला, तुमची फायट तुमी झगडपाक जाय, दुसऱ्याचेर रिलाय जावपाक जायना. मनोज येतलो आनी कोण येतलो आनी तुमची फायट तुमचे तुमचो इश्यू सॉल्व करतलो, जावचो ना. माझी टॅक्सी ना, माझ्या पोटान दुखचें ना, पूण तुमच्या तुमचे तुमचे तुमची बायल भुरगे ते चेडूं ये पळय टॅक्सी ड्रायव्हरचे चेडून रडटाले, काळजाक लागताले तेन्ना. आमच्या गोंयांत 60 लाख टुरिस्ट येता आनी एका टॅक्सी ड्रायव्हराचे चेडूं रडटा ह्या स्टेजीर. ही पाळी गोंयकारांची येयल्या आनी हे मायग्रंट येवन, हे भायल्यान येवन हांगा राजा जाला, करोडपती जाला, हांसता आनी टायमपास पळयता आसतले. आयज गोंयकार कशे फोंडान पडला ते पळयता आसतले. तो गोवा मायल्स वालो, तो अपना भाडा फपना भाडा, ते भरपूर आमचे रेस्ट्रिक्शन येयले. तुमकां सांगता, तुमकां तुमकां दिसात रे मनोज कित्याक येवंक ना, रेव्होल्युशनरी गोवन्स कित्याक येवंक ना काय म्हणून. आमी सगळो पेपर वर्क केला, तुमकां दाखयता. हे रेजोल्युशन घेतला आमी अंजुना पंचायतीन आनी सेम रेजोल्युशन सगळ्या स्टँडांचेर दिल्ले तांकां घे म्हणून गोवा माल स्क्रॅप करपाक. ही सगळी लेटर आमी ड्राफ्ट केला. एक कंप्लेंट केल्या गोवा मायल्साच्या अगेन्स्ट. एक आमी सिग्नेचर कॅम्पेन केला. ही पळय, हे रे वाचून दाखोवं नाका. हे रेजोल्युशन आमी पंचायतींच्यान सगळ्या डिपार्टमेंटांक धाडला. आमचे टायमपास करूंक येवंक ना. टॅक्सीवाल्या वांगडा जर आसा जाल्यार आसा, ना जाल्यार ना. आमचें सिंपल हें, आमी इतली वर्सां रावले कित्याक आमकां चिंतपाक टायम जाल्लो बाबा तुमच्या वांगडा रावपाचें काय ना. पूण जेन्ना आमी चिंतले की बाबा हें आतां जावपाचें ना, आमकां रावचेंच पडटलें आनी टॅक्सीकारांक युनायट करचेंच पडटलें, आनी तेका लागून आमी एक मिटींग कॉल आवट करूंक ना. आमी टॅक्सी स्टँडाचेर गेले, नॉर्थ टू सावथ, सावथाचेर फक्त थोडे उरलेले, बाकी सगळे कडेन हांव पर्सनली वचून आमी भाशणां दिली लोकांक, तांकां सांगलें कशी टॅक्सी आसपाक जाय ती. तुम्ही टॅक्सीकार, तुम्ही प्रावड टॅक्सीकार. इतली वर्सां गोंयचो जर टुरिझम वयल्या लेवलार येला जाल्यार कोणी येला रे? तुमी येला मरे? हा काय सरकारान येला या बाबून येला भायर वचोन? टॅक्सीकारांनी येला. आयज जर टॅक्सीकार फॉरेनर पासून जर फोन मारताले, टॅक्सीकारांक फोन मारताले, हॉटेलवाल्यांक सारखे मरे. हेचो व्हॅल्यू आमी दवरूंक ना. एज अ टॅक्सीकार म्हणून आमी रिस्पेक्ट आमचो दवरूंक ना, हे पयलीं लक्षांत दवरा. टॅक्सीकार म्हटल्यार तुमी प्रावड टॅक्सीकार म्हणून आसपाक जाय आसले. तुमी तुमचो बिझनस तुमी सांबाळपाक जाय आसलो, सांबाळूंक ना. आमी कितें केलें, काडले आनी घाटयाक काडली आनी ताका टॅक्सी दिली काडून चलोवपाक दिली. चलोवपाक आयज तो ओनर जाला 10 टॅक्सींचो, जाला काय ना? आयज आमच्याच पोटार येता तो, रेटी कमी रेटीन भाडी मारता. आयज तुमची गॅजेटेड रेट आसा, सपोज हांगाल्यान पणजेच्यान एअरपोर्ट सपोज 2000 गॅजेटेड गव्हर्मेंटान दिला जाल्यार तुमी 1500 बसून वयता. कोण सांगता हे? वयता काय ना सवाय रेटीन? हे कोण सांगना? माफिया केल्ले आसा आनी हे माफिया केला पळय, सिस्टमॅटीक केल्ल्या ह्या बीजेपीच्या ह्या काँग्रेसच्या सरकारांनी तुमकां माफिया पयलींच्यान इतल्याक लागून केला. आनी फेसबुकाचेर जाला, तुमकां कोणें रस्त्यार वयतना माफिया म्हटल्यार रे? म्हटला? फेसबुकारूच चलता. कित्याक नाटक चलता? तांकां ओला उबर हे सगळे एप एग्रेगेटर गोंयान हाडपाक जाय आसले आनी तेका लागून तुमकां माफिया करपाक जाय आसले, तुमकां गुंडा करपाक जाय आसले. जेन्ना ते जातले तेन्ना गोंयकारांचो तुमकां सपोर्ट मेळपाचो. आयज तुमी फेसबूक ओपन करून पळया कितें चलता तें, फक्त माफिया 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 हेंच्या बापायचे खाल्लेल्या भशेन करता ते. हांगा हॉटेलां 10,000चो रूम 50,000 विकता, 1,000चो 5,000 विकता, ते माफिया न्हू. हांगा 5 रुपयाची भाजी हाडून हांगा 50 रुपयान विकता, घाटी हाडून, ते ते माफिया न्हू. पूण आमचे टॅक्सीकार बाबडे दीस रात मेहनत करून इन्स्टॉलमेंट सुद्दां कसो भरपाचो ते चिंतता पळय, ते माफिया. आनी हे माफिया बेश्टे सांगना तितून थोडे टॅक्सीकारूय जिम्मेदार आहा. हांगा मार तोड बी जाता पळय तेतून कितें जाता, तुमचीच इमेज पिड्ड्यार जाता. चेडवान तशें सांगलें, 5% मस्ती करतात पूण 95%ांक भोगचें पडटा. आयज 95%ांक केन्ना कोणाक हात लावंक नासतलो, कोणाक फोटोवंक नासतलो, पूण तांकां आयज माफिया म्हणटा तेन्ना तेंच्या भुरग्यांक, तेंच्या बायलांक लागता आनी ती हांगा रडटात. आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक ना. जेन्ना 5% कोण मस्ती करताले पळय, तांकां 5%ांचे टॅक्सीचे लायसन्स तुमी कॅन्सल करपाक जाय आसले, तुमी तेंचे कंप्लेंट्स करपाक जाय आसले. ते सांगना, तुमी ओगी रावले. ते मस्ती करता करूनी, नांव तुमच्या पिड्ड्यार जालें. आतां तेच चल्लां, मार तोड मार तोड मार तोड. कितें कापास जाता केसी घेवपाक तुमच्या कडेन? आमच्या कडेन बाबा ना. आमी थकले केसी घेवन. 6-7 केसी चलता म्हाजेर, थकलो जायना, तेतून टायम वयता. तुमच्या कडेन आसा? तुमकां दिसता मारतोड करून हो सरकार आयकतलो, गोवा मायल स्क्रॅप जातली खंय? कोणाक दिसता? हात वयर घाला. मारतोड करून जर गोवा मायल स्क्रॅप जातली कोणाक दिसता? आमी ऑडियो आयकतात, थोडे थोडे टॅक्सीकारांचे ऑडियो येता, मारया, तोडया, फोडया. कितें कितें फोडया? कोणाक पडपाच्या? बायलां भुरग्यांक कोणाक घालपाच्या? जाला मारतोड. कोणाक दिसता मारतोड करून जातले काय? गोवा मायल्स फोडून जातले? गोवा मायल्स वयतले? हा, एकूच तेका ऑप्शन. तुमी आयज जे बसलात मेळावली, जे जे प्रोटेस्ट चाललो मेळावली भाशेन आमकां हांगा बसपाक जाय. जो मेरेन फक्त बसपाक जाय आनी कांय ना. जो मेरेन सरकार आयकना, तुमचे टॅक्सी ऑफ रोड ते ऑफ रोड आसपाक जाय आनी कांय ना. एकूच ऑप्शन. मेल्ले आहा आमी आनी आनी मरपाचें कांय ना. बंद म्हटल्यार बंद. फाल्यां तुमी चिंतू नाका 8 दिसांनी परते चालू करतले, 10 दिसांनी आमी थकतले. थकपाचें ना. जर तुमी घेतलात, जर तुमकां करपाक जाय, जर गोवा मायल स्क्रॅप जावपाक जाय जाल्यार तुमकां टॅक्सी ऑफ रोड कंटिन्युअस दवरचें पडटलें. जो मेरेन गोवा मायल स्क्रॅप जायना, ते अपना भाडा स्क्रॅप जायना, उबर येता ते स्क्रॅप जायना. आयक, तेन्ना ते आतां तुका भाडी मारता ते, जो मेरेन तूं हांगा बसना तो मेरेन जावपाचें ना. हा, ते हांगाच वचचें पडटलें आनी ऑप्शन ना, आनी दुसरें ऑप्शन ना. मारतोड करून जावपाचें ना आनी कोर्टान वचपाचें. पळय, आमी ऑलरेडी रोहनान सगळे आरटीआय कलेक्ट केल्ले आसा. आमचो तो प्रोसेसूय चालू आसा कोर्टान वचपाचो. काल पयर येवन रोहनान दाखयला, आरटीआय कलेक्ट केला ते. आमी अशें ना की फाटल्यान फक्त बेश्टे बोवाळ मारता, फेसबुकाचेर घालता म्हणून, बेश्टे तुमच्या वांगडा भोंवता म्हणून. आमचो लिगल प्रोसेसूय चालू आसा. सो दोनूय सायडीच्यान एटॅक जावपाक जाय, दोनूय सायडीच्यान प्रेशर येवपाक जाय. पूण ही गर्दी न्हू, ही गर्दी न्हू. इतले तुमी इतले टॅक्सीकार आसा, तुमकां येवपाक जाय, भायर सरपाक जाय. ना जावचें ना. ह्या गर्देन सरकार हालपाचो ना. प्लीज, तुमकां तुमकां रिक्वेस्ट करता. जर कोवीड बिवीड काय ना, प्रोटेस्टाक कोवीड लागना, हेंच्या रॅलीक कोवीड लागना. मोदी, अमित शाह जाय तशे रॅली करता बेंगालाक, तांकां कोवीड लागना. आमकां टॅक्सीकारांकूच लागता, रेव्होल्युशनरी गोवन्साकूच लागता. हेंकां लागना कोवीड? हेंच्या पार्ट्यो चलना. पोया मरे, व्हरोनी सगळ्यांक, व्हरोनी सगळ्यांक, व्हरोन भितर दवरुनी. हा, बर्थडे पार्टी, सोपटेची बर्थडे पार्टी, 4000 लोक खंयच्यान येयल्लो? तेन्ना कोवीड नासलो? 144 सेक्शन नासले तेन्ना कशें जालें? अशें सांगलें, ते म्हणटा की तुमी उलोवं नाका. तेन्ना पुलिशेन तुमी उलोवं नाका. पुलिसांक एकूच सांगपाचें, आमी सगळे जाण येता. आमची रावपाची वयल्यान हांगा डोनेशन काडटा पळय, तें सुद्दां काडपाची गरज ना, कित्याक भितर वचोन सगळें जेवण खाण मेळटलें सगळ्यांक. घालूनी, पूण घरा रावपाचें ना. सगळ्यांक घालूनी भितर. तुमची फायट तुमकांच करची पडटली. आनी टॅक्सीकार, जशें हांव सांगता, तुमचो रिस्पेक्ट. फुडें जी आमचें जनरेशन येतलें तांकां प्रावडली दिसपाक जाय, आमी टॅक्सीकार जावपाक जाय म्हणून, आमी टॅक्सी चलयतले म्हणून दिसपाक जाय. अशें दिसपाक जायना आमी टॅक्सीकार जावचे ना आनी टॅक्सी चलोवप म्हणल्यार कितें तरी वायट बिझनस, ते गुंडा माफिया. ही इमेज आमकां पयलीं क्लियर करपाक जाय. आनी कितले फावट सांगलें तुमकां, ही इमेज पयलीं क्लियर करा. लोकांचो, गोंयकारांचो जर सपोर्ट जाय, ही इमेज क्लियर करपाक जाय. आतां इमेज कशी क्लियर करतली? सिंपल सिंपल सांगपाचें, जो कोण आमचो वायलन्स करतलो ताका आमी आमच्या टॅक्सी स्टँडा वयल्यान भायर दवरतले. एक स्टेटमेंट तुमच्या कडल्यान येवपाक जाय आसलें, तें येवपाक जाय. सादाच गाडयो आतां सादाच केन्नाच येयना, सदांच भाडी मारता. काल गाडी काल गाडी आडी घातल्या दोगांक उरता पात्राचे. आंटी तूं आंटी वच, कितें कर, आमी म्हणजे हांगा 8 दीस जाले हें करता. तुमी पयशे आनी घातल्या. वयर यो, वयर यो, वयर यो. वयर यो, आपल्याक उलय. वयर आपल्याक उलय. सो आमकां टॅक्सीकार म्हणून आमच्या बायले भुरग्यांक आमकां प्रावड फिलींग येवपाक जाय आनी ते प्रावड फिलींग आमकां आमकां स्वता काडपाक जाय. आमी पयलीं म्हटल्यार ऑर्गनायज जाय. तुमी जाणा गोवा मायल्साचे प्रॉफीट कितें जावपाक शकता ते कॅल्क्युलेट केला तुमी? सपोज 5000 टॅक्सी गोंयांत चलता दिसाक, 5000 रस्त्यार चलता दिसाक. एका टॅक्सीकाराचे 100 रुपया दर, 100 रुपया पर डे तांकां कमिशन. एका दिसाक कितले आले? 5 लाख रुपया. एका म्हयन्याक जाले 1.5 करोड रुपया. जस्ट इमेजीन एका वर्साक कितले ते हे कमिशन ते एकट्या मनशाक वयता. तुमच्या जिवाचेर भाडें तुमी मारतले, इन्शुरन्स तुमी भरतले, मेंटेनन्स तुमी करतले, त्रास तुमी काडटले. जोडटलो कोण? एकटो एप एग्रिगेटर. हे तुमकां कोण सांगचो ना. गोवा मायल्स नाका, गोवा मायल्स नाका. आनी गोंयकारांकूय सांगता, जे गोंयकार आयज हांगा ना आनी जे पळयता तांकां सांगपाक सोदता, आयज आमचे आख्खी कंट्री काडून कॉर्पोरेट वर्ल्डाक दिल्ली आसा आनी तशीच आमचे गोंय काडून आयज कॉर्पोरेट वर्ल्डाक वचता. आमचो टॅक्सी बिझनस जर गोवा मायल्साक आनी हेंकां गेलो, आयज ओला उबर रडटा. तूं खंयच्याय स्टेटीन वच, ओला उबराक फक्त क्वेश्चन कर. आमी अंजुना रॅलीक व्हिडिओ दाखयल्लो दिल्लीचो. 22 किलोमिटर त्यांनी भाडें मारलेले, 220 रुपया घेतलेले. देड वर लागले तेका ट्राफिकान. कितले? 220 रुपया. कस्टमर, एज अ कस्टमर म्हाका फायदो आसलो, पूण टॅक्सी ड्रायव्हराक 220 रुपया 22 किलोमिटर जातले रे देड वर चलोवन? कंपनीन आपले 50 रुपया काडले, आमी तेका देंवताना तेका 100 रुपया एक्स्ट्रा दिले हे म्हणून ताकू दिली. कित्याक आमकां तेन्ना तुमची उगडास येयली, आमच्या गोंयचो टॅक्सी ड्रायव्हर जर आसलो जाल्यार आमी तेच करपाक म्हणून तेका काडून 100 रुपया दिले. कित्याक 50 रुपयान ते 170 रुपयान तेजें पोट भरचें नासलें. रडटालो अक्षरशः. आख्खी वाट देड वर तेणी गोवा मायल्स हेका कितें ते ओला उबराक गाळी मारीत रावलो. हेंच जातलें एकदां हातीन घेतली तेंच्यांनी आमची गोवा मायल्स गोंयची टॅक्सी हातीन घेतली न्हू तुमी काबार सगळे. आनी हेंकां फूल सेटिंग. एका दिसाक सपोज 5 लाख रुपया येता जाल्यार कितलो हप्तो वयतलो तो इमेजीन करा. आनी 5,000 टॅक्सींचेच सांगला हांवें, ते आपले टॅक्सी हाडटले. आनी टॅक्सी गोंयांत 15,000 की 25,000 कितले टॅक्सी परमिट्स आसा. जस्ट इमेजीन केदो व्हडलो बिझनस आसा तो. हो बिझनस आमच्या हातीन आसपाक जाय आसलो. आयज आमचोय आमचे ऑर्गनायझेशन आयज ऑर्गनायज ना, टॅक्सीकार ऑर्गनायज ना. आमी जर ऑर्गनायज आसले, आमी जर ऑर्गनायज आसले जाल्यार आयज हो बिझनस आमच्या हातीन आसपाचो, तो आमच्या हातीन ना. आयज कितले टॅक्सीकारांक हांव विचारता, आयज कितल्या टॅक्सीकारांक ट्युरिस्ट येता जेन्ना तेन्ना पयलीं तुमकां मेळटा. कितल्या टॅक्सीकारांक हांगा ट्रेनिंग दिल्या गायड जावपाची, प्लेसीसांचे गोंयचे जे ट्युरिस्ट प्लेसीस आहा त्याच्या बद्दल इन्फॉर्मेशन सांगपाची, कितल्या जाणांक ट्रेनिंग दिल्या? एक कानोळे जाणा, कानोळे एक मिटींग जाल्ली, कानोळे घेतले ट्युरिजमा बद्दल. हांवें तिनूय अटेंड केलेले आहा, तिनूय अटेंड केलेले आहा. आनी आमकां जेसी सुद्दां दिल्लेले आनी लंच बी दिल्लेले. तितून आरटीओ तार येयलेलो जाणा कोण, कानोळे जाल्ली, हय तार येयलेलो. खुबशे नॉलेज दिले आनी खुबशी नॉलेज घेतलेली. आनी हांव आतां टॅक्सीन असो आहा उडोवन 25 वर्सां जालो आनी म्हाजो काय दुसरो बिझनस ना, ह्योच बिझनस आहा. त्या खातीर आयज म्हाज्या बायले भुरग्यांक हाडला, कित्याक म्हाका ती कळपा पावलें तुमी येवंक ना. आनी तांकां बाय फोर्स हाडले. ती म्हणटा आमी येयना खंय, कोरोना कोरोना कित्याक आहा. आयज तर हांव तुमी जोडटा तर तुमकां पयशे खंयचे मेळटा? म्हाज्या खातीर टॅक्सीकारांक पासून मेळटा सारकें न्हू. आनी ते खातीर आतां म्हाका मातशी उशीर जालो ना, कित्याक घरा कडल्यान हांव येयलो, घरा कडेन आमचे दोगां भुरगीं घरा कडेन आहा आनी परतून आई बी आहा, तांकां जेवण करून हांव आत्तां येयलो. आत्तां खूब जाणां काल घरा गेल्या आपल्या 15 जाणांक फोन मारले, मारले मरे कितके जाणांक मारलेले आहा, सगळ्यांक मारले. राती 11 11:30 आसा. मातशें भावानी हे कित्याक तर आयज तर आमी हे सोडले, फाल्यां आमी सारके रस्त्यार पडटले. ऑलरेडी आमी अर्दे पडलेले आहा. सो आतां तुमी सगळ्यांक सपोर्ट दिवंक जाय आनी आमचे हे आहा पळय ते फुडें व्हरूंक जाय आनी हे गोवा माल स्क्रॅप करूंक जाय. आनी आमच्या तिले वाड्याचे एक नॉर्मन म्हणून आहा, तेका कितके फाटी रिक्वेस्ट केला, अरे बाबा केन्ना कितें आसता ये तूं भाडी मार रे, जोड रे, तूं भायरसून पयसो हाडला, 5 गाडयो न्हू 10 गाडयो आमच्या कडेन एकूच आहा, तरी सुद्दां आमी आमचें घर सुद्दां सारकें ना, कोणी सुद्दां येवन पळयलें जाता. पण आमी कितें आमच्या कडेन एकूच बिझनस आहा म्हणून आमी हे धंद्याक आमी आयज ताका आमी सोडूंक ना. आनी 25 वर्सां जालीं आमी ह्या धंद्यान आसा आनी ह्यो धंदो आमी बरें बरें सोडचे ना. आनी ते नॉर्मलाक आनी कितें सांगलें, तूं बाबा तुजी टॅक्सी आमकां भाडी मार कितें कर, पण यो आमचे 5-6 गाडयो आहा तेजे बिंदास भाडी मारता. काल ताका हांवें गाडी आडी घातली, तो हांव सजमाल कितें तर तो पात्रावून म्हणा पळयता तर ताजो ड्रायव्हर आसलो, तो मागीर म्हणालो ना रे आपूण पात्राच्या हेका व्हरता, आंटीक व्हरता, तूं आंटी व्हर कोणाक व्हर, पात्रान सांग म्हटलें अंदरान गाडी आडी घातल्या म्हणा आनी तुका जाय जाल्यार कितें करूंक जाय कर म्हणा सांगलें. आमच्या पोरवरी एरियाचो तेजे जाय त्या नंबरूय हांव दितलो, कित्याक ताका कितके वेळ जालें केन्ना तो कॅर करिना. आता गोवा मायल स्क्रॅप झाली, सपोज गोवा मायल स्क्रॅप झाली, ओके फर्स्ट एक एक धरया की आमी प्रोटेस्ट केलो, सगळे केले, गोवा मायल स्क्रॅप झाली. गोवा मायल्स एकूच इश्यू आसा टॅक्सीकारांचो, भाडी कमी मारतात मरे, भाडी चोरता मरे, ड्रॉप करपाक वयता आनी परते येताना रिटर्न भाडे हाडटा मरे, हा जाता मरे. आमचेच गोंयकार आमचीच मारता काय ना? एक्सेप्ट करा. फोटिंगपण. हांव हांव सगळे, हांव खूब टॅक्सी स्टँडाचेर पर्सनली भोंवला. हे सगळे टॅक्सीकारांनी म्हाका सांगला. हांव केन्ना टॅक्सीन बसोंक ना. हें जाता मरे, पोट मारता मरे तुमच्या एकामेकाचे तुमी. हे बंद जावपाक जाय. जर आमकां गोवा मायल स्क्रॅप जावपाक जाय, गोवा मायल स्क्रॅप जाली जाल्यार फुडें टॅक्सी ऑर्गनायज जावपाक जाय. प्रत्येक टॅक्सीकाराचें पोट चलपाक जाय. कोणे कोणा वांगडा चिटींग करपाक जाय. 2000 रेट जाल्यार 2000ूच आसपाक जाय. कोणेच 1500 मारपाक जायना. हें जावपाक जाय. कोणेच 800 रुपयांक मारपाक जायना. कोणेच येताना फोटिंगपणा करून परत भाडें हाडपाक जायना. आमी जाणा, लोक म्हणटात तुमकां, तुमी चड चड रेटी घेता, चड रेटी घेता. पूण आमी जेन्ना भोंवले तेन्ना आमकां कळ्ळें, कॉम्पिटिशन इतलें वाडलेलें आसा की 2000 जर स्टँडर्ड रेट आसा, तुमी 1500 तुमकां व्हरचें पडटा, 1200 रुपयांक सुद्दां व्हरचें पडटा. व्हरचें पडटा मरे. कोण सांगना हें तुमकां. माफिया केल्ले आसा. कित्याक तुमचे थोडो जो ग्रुप एक आसा पळय, तो फक्त मारामारीन बिलीव करता. जितले मारामारी करतले तितले तुमी गुंडा माफिया जातले, तितले तुमचें नांव बाद जातलें आनी तितलो तुमकां गोंयकारांचो सपोर्ट कमी मेळटलो. तुमकां जर गोंयकारांचो सपोर्ट जाय, जसो मेळावली सपोर्ट मेळलो तसो जर तुमकां सपोर्ट जाय जाल्यार पयलीं म्हटल्यार मारामारी बंद जावपाक जाय. कित्याक रेव्होल्युशनरी गोंय आमी तरी मारामारीन बिलीव करिना आनी तुमकांय रिक्वेस्ट करता की तुमी बिलीव करूं नाका. जर मारामारी करून जर गोवा मायल्स वचपाची आसली जाल्यार इतल्यान वयतली आसली. ती मारामारी करून वचपाची ना. ती वयतली जाल्यार प्रोटेस्ट करून आनी युनायटेड जावन. अशें तुमी सांगतात पळय, तो टॅक्सी कोण तो मारता, भाडी मारता, ते खपोवन घेवपाचें ना, तेका मारपाचें ना, पूण तेची टॅक्सी तुमी तुमच्या स्टँडाचेर घेवंक जायना. कोण मारामारी करता तेका टॅक्सी स्टँडा वयलो तुमी भायर मारपाक जाय. गव्हर्मेंटाक कंप्लेन करपाक जाय, बाबा अशें अशें करता म्हणून. तुमची युनिटी पयली जाय. तुमी तुमचें नांव बाद करून घेवं नाका. इतलेंच पांयां पडटा, कित्याक आमकां फुडलें जनरेशन येतलें ते टॅक्सीकार जाल्ले जाय. हो धाकटो बिजनस न्हू, करोडांचो बिजनस हो. तुमी सगळे जर युनायटेड जाले न्हू, तुमचे करोड करोड जे हांव जे 15 करोड हांव सांगता पळय गोवा मायल्साक वयतले, ते 15 करोड तुमच्या कडेन येतले. तुमी ऑर्गनायज जायत जाल्यार ते 15 करोड तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक शिक्षणाक ते पयशे यूज करपाक जाता. तुमचे स्वताचे गॅरेजीस घालपाक जाता. तुमची स्वताची क्रेन सर्वीस करपाक जाता. तुमचो स्वताचे स्पेअर पार्ट्साचे शॉप घालपाक जाता. सगळे अंडर टॅक्सीच्या अंडर करपाक जाता. तुमकां ट्रेनिंग दिवपाक जाता. तुमकां युनिफॉर्म दिवपाक जाता. सगळें करपाक जाता. पूण तुमी ऑर्गनायज ना. नॉर्थ गोवा, ऑल गोवा हे अशें चलपाचें ना. सगळे टॅक्सीकार एकठांय येवपाक जाय. एकूच ग्रुप आसपाक जाय टॅक्सीचो गोंयान, एकूच, चार पांच न्हू. जेन्ना हें जातलें तेन्नाच सरकार हालतलो. पांच ग्रुपान, 10 ग्रुपान सरकार हालपाचो ना. लास्ट टायम जाल्ले तशेंच परते जातले. परते सांगता तुमकां, तकलेन घाला. तुमचे 9 दीस तुमी बसला, 9 दीस बसला ते विसरो नाका. उठो नाका. जो मेरेन गोवा मायल्स वचना तो मेरेन उठपाचें ना. जाल्यार तुमचे 9 दीस, 10 दीस कितें बसता पळय ते सगळे वेस्ट वयतले. उठपाचें ना. जाता ते जावं, जाता ते जावं. आमच्या भुरग्यांक हांव आमी चिंत्ता, आमची भुरगीं टॅक्सी ड्रायव्हरूच जावपाक जाय, टॅक्सी ओनरूच जावपाक जाय. आमचे टुरिजम आमी फुडें व्हरपाक जाय. भायले येवन आमचे हांगा व्हरपाचे ना. आयज हांगा ते भायले येवन 10 10 यल्लप्पा मल्लप्पा लमाणी काडून 10 10 गाडयो काडटात, कमी रेटीर व्हरतात. गोंयकारांचे पोट तेंच्यांनी मारून उडयला. आनी कॅरेक्टर सर्टिफिकेट कोण दिता तेंकां? हेच पॉलिटिशियन दिता मरे. आ आनी आमी सांगता, हांगा सांगता आमकां पॉलिटिशियनाचेर उलोवं नाका म्हणून. अरे, कॅरेक्टर सर्टिफिकेट दिता कोण तेंकां? रेजिडंट सर्टिफिकेट दिता कोण? सगळे हांगा पॉलिटिशियन करता आनी तेंचेरूच उलोवप ना. तेंकांच हांगा स्टेजीर येवन नाचोवप, तेंचे फोटो, तेंचे लायव्ह व्हिडिओ आनी ते आपल्या पेजीर घालता, "We are with taxi driver." खंय आसा रे रेजिनाल्डाक? केन्ना पयला तुमी पांच लोक तरी घेवन येयल्लो? गोंय गोंयकार तेणी थंय घाटयांचे झोपडपट्टे तयार केल्या, थंय टॅक्सी ड्रायव्हर तयार केल्या आपले. तो उलयता तेचेर कोण उलोवचो ना. जयेश न्हू, जयेशान करूंक ना. जेन्ना गव्हर्मेंटान हाडले तेन्ना कितें केल्लें तुमी? एमएलए आसलो मरे, एक बील कित्याक घालूंक ना? कित्याक घालूंक ना एसेंब्लीन? आतां एसेंब्ली जाली, कित्याक प्रायव्हेट मेंबर्स बील घालूंक ना गोवा मायल्स नाका म्हणून? घातला खंयच्या एमएलएन? येवन हांगा भाशणां ठोकली मरे, बीजेपी गाळी मारून गेले. आपूण कितें केलें? आनी हे जेन्ना जर सरकारान हाडले, हे तेच करपाचे. ह्या चोरांनी आमकां केन्ना तरी वयर काडला? गोंयकारांक लागून एक तरी पॉलिसी केला? जेन्ना काँग्रेस गव्हर्मेंट आसलो तेंच्यांनी कित्याक टॅक्सीकारांक प्रोटेक्ट करूंक ना? कित्याक तेंच्यांनी रूल करून दवरूंक ना की भायल्या टॅक्सीकारांक आमी हांगा जागो दिवचे ना, परमीट दिवचे ना? कित्याक करूंक ना? सांगतात पळय ते गोंयकारांक गोंयकार गोंयकार गोंयकार. कोण ते पयलीं हांकां खबर ना. हेंच्यांनी रेशन कार्ड आनी वोटींग कार्डां केल्या पळय, तेंकां गोंयकार केल्ल्या. आनी आमची चूक आसा. आमी तेंकां ड्रायव्हर दवरले, आमी तेंकां ओनर केले, आमी तेंकां पात्रांव पात्रांव करून ते आयज आमी तेंकां पात्रांव म्हणटात. आमचे भुरगे तेंच्या कडेन कामाक वयता. लॉज न्हू आमकां ही गोंयकारांक. कोणें केला हें? सरकारान करूंक ना. सरकार सगळें करिना. आमचे रिस्पॉन्सिबिलिटी आमी घेवपाक जाय. तशी तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी, ह्या टॅक्सीची रिस्पॉन्सिबिलिटी. टॅक्सी गोवा मायल स्क्रॅप जातलो जाल्यार, जर तुमी हांगा जर मरे पर्यंत, जो मेरेन टॅक्सी ते स्क्रॅप जायना गोवा मायल, तेन्ना बसतले तेन्नाच जातली, ना जावपाची ना. हें लक्षांत दवरा. 8 दीस, 10 दीस. आनी एक तुमकां सांगता. लिडरलेस तुमचो प्रोटेस्ट आसपाक जाय. हांगा कोणूच लिडर आसपाक जायना. एकटो येवन हांगा स्टेजीर येवन सांगतलो प्रोटेस्ट कॉल ऑफ, आनी कॉल ऑफ जावपाक जायना. प्लीज, पांया पडटा तुमकां. एवरी टायम टॅक्सीचे तेच जाला, कॉल ऑफ म्हटलो, कॉल ऑफ जालो. रेडी आसा? पयलीं म्हणल्यार तुमकां विचारता, रेडी आसा तुमी बसपाक? पयलीं म्हणल्यार आनी एक तकलेन घाला की हो प्रोटेस्ट तुमचो एकट्या प्रत्येक इंडिव्हिज्युअलाचो. तुमी जर एमएलए येवन जर हांगा उलयता न्हू, जाल्यार तुमकांय तितलोच रायट आसा हांगा येवन उलोवपाक. तुमी उलोवपाक जाय. पोट तुमचें बसता, तुमची पोटाक तुमचें येता. आवय बापायक आनी भुरग्यांक पयशे तुमच्या मेळना, तेंच्या न्हू. ते आपली थंय पॉलिटिकल राजकारण करपाक येतात, पोळी पोळी भागतात, वयतात. आनी आमी जेन्ना आमी येता वयतले पॉलिटिक्सान, गोवा मायल स्क्रॅप जावंक सगळ्यात व्हडलो बेनिफीट आमकां आसा, रेव्होल्युशनरी गोवांचाका. कित्याक तुमी एंटी बीजेपी काम करतले आनी फायनली आरजीत कडेन येतले. म्हणून आमी चिंतूंक ना की बाबा गोवा मायल स्क्रॅप जावपाक जायना. आमी तुमचे दिसान दीस आमचे आरजीचे भुरगे रडटात. आमी पळयता कशे रडटात ते, कशे बाबडे डोर टू डोर भोंवता, कशे तेंच्या कडेन पयशे नासता, कित्याक आमचे भाव ते. म्हणून आमी आयज येयलात हांगा. आमकां फरक पडना पॉलिटिक्साचो. पॉलिटिक्स आमी जिखपाक जाय ते जिखतले, देव जिखयतलो आमकां. पूण तुमी डिसायड करपाक जाय, तुमी डिसायड करपाक जाय. आमी आमचो टॅक्सीचो बिझनस, आमी पयलीं म्हटल्यार नांव आमचें सारकें करतले. गोंयकार जे आयज आमकां माफिया म्हणटा ती इमेज क्लियर करतली. तुमच्या कडल्यान आमी सांगलें तुमकां, जेन्ना भोंवताले तेन्ना, तुमच्या कडल्यान आमकां व्हिडियोज जाय म्हणून, आमी चेंजीस करपाक सोदता म्हणून व्हिडियोज जाय म्हणून. आयज आमकां दिसता की गोवा, आयज गोवा तुमची जी टॅक्सी असोसिएशन आहा तेंची एक वेबसायट जाय, गोंयकारांक रेट्स पळोवपाक. गोंयकारांकूय कळनी की तुवें बाबा 2000 गव्हर्मेंटाची रेट आनी तुवें 1500 भाडें मारला, ते गोंयकाराक कळनी, गोंयकाराक कळना, ट्युरिस्टाक कळना. ते म्हणटा तुवें 1500 घेतला म्हणजे गव्हर्मेंटान 1000 सांगला, तूं 1500 घेता. हय मरे? आसा कितें पळोवपाक कस्टमराक, पॅसेंजराक पळोवपाक कितें आसा? तुमी 2000चे 1500 घेतला म्हणून आसा खंय खंय बरयल्लें? विचारता तुमकां, आसा रे? मागीर आसपाक जाय की नाका? कळपाक जाय न्हू लोकांक की तुमी सवाय भाडी मारता, तुमी माफिया न्हू म्हणून. आयज जे गोंयकार माफिया म्हणटा तांकां सांगपाक सोदता, कितले भितरले जे माफिया म्हणटा ते टॅक्सीन बसला. पयलीं म्हटल्यार कितल्या जाणांनी टॅक्सीवाल्यां कडेन इंटरेक्शन केला. आयज तेंची भुरगीं रडटात. फाल्यां तुमची भुरगीं रडलेली जाल्यार तुमकां कशें दिसपाचें? तुमची आयज पोटां भरता म्हणून तुमी सुशेगाद लोकांक माफिया माफिया करिता. जे हांगा 5 लाखाचो फ्लॅट 50 लाखांक विकता, 50 लाखाचो फ्लॅट 1 करोडांक विकता, ते माफिया न्हू, ते बिल्डर, ते देव भांगार. आनी हांगा 100 रुपया, 500 रुपयाचे भाडे 300 रुपयान व्हरता पळय, ते टॅक्सीकार माफिया. सारकें मरे? सारकें अशें चलता मरे? हे चेंज करपाक जाय. तुमी तुमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय. कोणूय येतलो हांगा, तुमकां कितें सांगतलो आनी तुमी आयकतले मातले करूं नाका. तुमचो बिझनस, तुमची टॅक्सी, तुमी इन्शुरन्स भरतले, तुमी मेंटेनन्स भरतले, तुमी भाडें मारतले. फाल्यां जेन्ना हांगा डिसिजन जातले, प्रोटेस्ट कॉल ऑफ नाल कितें, सगळ्यांक विचारल्या शिवाय हांगा कांयच डिसिजन जावपाक जायना. हांगा दोग जाण, चार जाण येवन आपणाक जाय ते डिसिजन घेवपाक शकना. सांगता तुमकां, कोणूय लिडर आसूं, कोणूय आसूं, आमकां फरक पडना, म्हाकाय फरक पडना. हांव पयलींचें उलयना, पूण आतां जे फुडलें सांगता, की म्हाका सांगलें तेंच्यांनी फुडलेंच उलय म्हणून, सो फुडलेंच उलयता. ह्या फुडें कोणूय हांगा तुमकां सांगतलो, तुमकां डिस्कशन करच्या शिवाय आमी प्रोटेस्ट कॉल ऑफ करता, प्रोटेस्ट कॉल ऑफ जावपाक जायना. मान्य आहा तुमकां? कित्याक तो एकटो लिडर बसोंक ना हांगा. तुमी सगळे जाण बसला, तुमचें पेट्रोल घालून तुमी येयला, तुमी हांगा वतान बसला, तुमच्या बायले भुरग्यांक तुमी हाडले, तुमचे टॅक्सी तुमी बंद दवरले. आनी जे कोण घरा आसा तांकांय रिक्वेस्ट करता, जे टॅक्सीकार भाव, जाता तितले टॅक्सी तुमी, आमी तुमकां सांगलेले, टॅक्सी बंद म्हटल्यार बंद आसपाक जाय. चार टॅक्सी, 10 टॅक्सी, 15 टॅक्सी चलपाक जायना. स्लो स्लो तुमी टॅक्सी चालू करीत रावतले, प्रोटेस्टाक कांयच अर्थ उरपाचो ना, परते तेंच जातलें. हें करूंक दिवं नाका. आनी कोणूच चिंतू नाका फाल्यां मनोज येयलो म्हणून तुमचो इशू सॉल्व करतलो, नाल्यार आनी कोण येतलो म्हणून. तुमचो इशू तुमकांच सॉल्व करपाक जाय, तकलेन घाला. कोणूय खंयचोय लिडर येवन कितलीय भाशणां करूं. आनी एक, ह्या स्टेजीचेर ह्या फुडें पॉलिटिशियन चडपाक जायना. मान्य आहा तुमकां? पॉलिटिशियन जाय तुमकां ह्या स्टेजीर? आवाज जाय. आयज हय कितें ना? सो हांगा जे स्टेज मॅनेज करता तांकां हांव प्लीज सांगता, ह्या स्टेजीचेर तुमी पॉलिटिशियनांक चडोवपाचें ना. कित्याक ज्या पॉलिटिशियनांनी आमकां काबार केला तांकां वयर माथ्यार बसोवं नाका. कित्याक वतान हे बाबडे बसला, ते वतान बसोंक ना. आनी जर कोण येता ताका सांगपाचो हांगा डेली बस म्हणून. व्हेरी सिंपल. बेश्टे नाका, बेश्टी भाशणां नाका आमकां. हांव तुमच्या वांगडा, कोण तरी एकटो कोण तरी सांगून गेलो काँग्रेसचो मरे पर्यंत आहा म्हणून. खंय रे तो? म्हाका काय दिसूंक ना. मेलो काय? मेलो रे? हा, मेलो आसतलो. आतां 12 केन्ना ते पळोवया आनी या आमी सगळे थंय. हे मरे नाटकां मरे आमकां गोंयकारांक मरे काबार करून फक्त भाशणाचेर फटोवन उडयला. भाशण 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 आमी आयकता, टाळयो मारता. आवय कितें उलयलो रेजिना, कितें उलयलो रोहन खंवटे, कितें उलयलो रे विजय सरदेसाय. अरे उलोवन आमची जर पोटां भरलेली न्हू जाल्यार डेली भाशणाच आयकतले आसले हेंची. भरता कोणची पोटां लावन बसल्या तुमी व्हिडियो व्हिडियो लायलो की भरता पोटां रे कोणाची ना मरे. सो हे तकलेन घाला, हे पॉलिटिशियन, हे राजकारणी आतां एक टायमार तुमकां गोवा मेळटा ते थोडे म्हयन्यां खातीर बंद सुद्दां दवरपाक शकता, पूण तुमी घट दवरपाक जाय, केन्नाय चालू करपाक शकता ते. पूण तुमी युनायटेड रावा, इतलेंच सांगता तुमकां, तुमी युनायटेड रावा. आमकां टॅक्सीकार वयल्या लेवलाचेर जाय, टॅक्सीकार म्हटल्यार रिस्पेक्टान पयल्ले जाय आनी आमकां थोडे रिफॉर्म्स करपाक जाय, ते रिफॉर्म्स आमी करपाक तयार जाय. हांव म्हणना तुमी एपूच हाडा नाल्यार आनी कितें हाडा, पूण तुमी रिफॉर्म्स करपाक जाय. मारामारी बंद जावपाक जाय, माफियागिरी जे म्हणटा पळय ते आमी क्लीन करपाक जाय. कोण मारामारी करता, कोण व्हिडिओ धाडटा, कोण ऑडियो धाडटा मारामारी करपाक, ताका ग्रुपांतलो भायर मारपाक जाय. आयज तुमच्या बायले भुरग्यांक लोक माफियाचे भुरगीं म्हणटात, कित्याक मारामारी करपी कोण दुसरेच आहा. सगळे करता रे हांगा मारामारी. हा कितले जाण करता, हात वयर घाला. कोण करिना मागीर तरी माफिया. पूण व्हिडिओ येतात मरे, व्हिडिओ जेन्ना मारामारीचो येता तेन्ना तो भुरगो टॅक्सीच्या बिझनसांच्यान भायर येवपाक जाय. कित्याक आयज भुरगीं रडटात हांगा येवन, ते 5 जाणांक लागून, 100रांतल्या 5 जाणांक लागून ते चेडूं येवन रडले हांगा. चिंता तुमी तुमच्या बायले भुरग्याक कितें दिसतालें, आपल्या बापायक माफिया म्हणटा तेन्ना, चोर म्हणटा, गुंडा म्हणटा तेन्ना. माझ्या बापायचो बिझनस कितें, गुंडागिरी, माफियागिरी, चोर. तुमी ओगी रावतात, करूं म्हणटा 5 जाणांक मस्ती. आमच्या रेव्होल्युशनरी गोवन ते सांगता, आमच्या हितून जर कोण मारामारी करीत, फकाणां करीत, आमी ताका डायरेक्ट भायर मारता. कित्याक बाकीच्या भुरग्यांचेर बोट दवरपाक जायना कोणी, त्या 4 भुरग्यांक लागून सेम तुमी फॉलो करपाक जाय. आनी जर फॉलो करिना जाल्यार रोडान फायदो ना, काय जावपाचें ना. तुमच्या बायले भुरग्यांक सदांच चोर आनी माफियाची भुरगीं आनी बायल म्हणून लोक म्हणटले आनी काय म्हणपाचें ना. सो वयता वयता सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता, तुमी अशेंच युनायटेड रावा, ओके. आनी तुमकां जो सपोर्ट जाय, तुमकां फॉर एग्जाम्पल तुमकां वेबसायट करपाक जाय, इवन तुमकां एप सुद्दां करपाक जाय, रेव्होल्युशनरी गोवन सदांच तुमच्या वांगडा आसतली. पूण आमकां तुमची इमेज पयली म्हटल्यार क्लीन करपाक जाय, आमकां टॅक्सीन रिफॉर्म हाडपाक जाय, आमकां प्रत्येक टॅक्सी ड्रायव्हर ट्रेन जाय, प्रत्येक टॅक्सी ड्रायव्हरा कडेन स्किल्स जाय, प्रत्येक टॅक्सी ड्रायव्हर म्हटल्यार गोंयचो एक ट्युरिझम प्रोमोटर म्हणून आमकां तेचें नांव जाल्लें जाय. देव बरें करूं. Thank you. Hello hello Manoj Manoj Manoj, एक सिंपल क्वेश्चन. तुवें आत्तां कितें सांगलां, जे मिनिस्टर येता ते उलोवन वयता आनी तुवें सांगलां कितें, जे पर्यंत आमचो संप सोंपना ते मेरेन तुमचो मनीस आमच्या वांगडा आसतलो. जो मेरेन जो मेरेन संप सोंपना तो मेरेन आमचे जे आरजीचे भुरगे आसा पळय ना, कोण ना कोण तरी हांगा आसतलो, ही प्रॉमीस हांव तुमकां करता. कित्याक आमी आतां इलेक्शनाक पावल्ले आसा आनी आमचे सगळे कडेन मिटींग फिक्स जाल्ले आसा म्हाजे. पूण हांव जेन्ना म्हाका टायम मेळटलो तेन्ना हांव येतलोच, पूण हांव प्रॉमीस करता की आरजीचे भुरगे हांगा आसतले म्हटल्यार आसतले. म्हजें नांव अजीत नायक. म्हाका तुमी फाटल्या फावटी पळयला आसतलो. 3-4 दीस पयलीं हांवें असोच उलो मारलेलो टॅक्सीकार भावांक. आयज म्हाज्या जिवाक मातशें बरें दिसता की अर्दे तरी येयल्ले आसा म्हणून हांगा, तरी अजुनूय परत उलो मारता. बाकीचे आसा पळय तेंच्यांनी येवचें. आमी हांगा एक डिसिजन घेतलेलें, सगळ्यांनी मिटींग एटेंड केल्ली. 8 दीस कोणी मिटींग एटेंड केल्ली आसा हांगा, म्हणल्यार 8 दीस पर्यंत हांगा कोण कोण येयल्ले आसा सगळ्यांक खबर आसा न्हू, मॅक्झिमम लोक येयल्ले आसा. आयज बरें दिसता म्हणून बायलांक घेवन येयल्या म्हणूनच न्हू, आयज म्हाका दादल्यांची बरी वाडटी संख्या दिसता. आमी हांगा कोणूय स्टेजीर चडटा ताका ताळयो मारपाच्यो बंद केल्ल्यो, केल्ल्यो काय ना केल्ल्यो मरे. आं, हें म्हाका मातशें मनोज बाबाक सांगूंक जाय. आमी हांगा कोणूय पॉलिटिशियन चडो ताका आमी ताळयो मारपाच्यो बंद केल्या. आनी आमी कोणूच लिडर न्हू म्हणून आमी कोणूच लिडर न्हू, स्वताहून एक एकलो लिडर अशें सांगलेलें आसा. आनी स्ट्रायक कॉलम जावच्या पयलीं आमी सगळे कडेन डिसिजन घेतले म्हणून सांगलेलें. परत आमी आनी एक डिसिजन घेतलेलें, कालूय परत सांगलेलें. काल थोडे जाण नासले, म्हटल्यार काल पाडवो आसल्या कारणान थोडे ना जाले. आमी कालूय डिसिजन घेतला की बाबा प्रत्येक टॅक्सीवालो डिसिजन घेतलो लास्ट मुमेंटाक. हे पॉलिटिशियन येता पळय तेंच्या अंडर न्हू, आमचें डिसिजन आसतलें गोवा मायल्साचेर कितें करपाचें पळय तें, हें आमी डिसिजन घेतलेलें आसा. मरासर आमी हांगाच रावतले ना जाल्यार बायल्या भुरग्यांक घेवन, हें डिसिजन घेतलेलें. तुमकां जर टॅक्सी चलोवपाची आसा जाल्यार सगळे जाण येवपाचे आसा हांगा, जाल्यार प्रत्येक टॅक्सी स्टँडाचे जबाबदारी आसा की तेणी जो कोण थंयसून पिकअप करता ताका बंद करपाचो आनी हांगा सांगपाचो. तुमच्या पोटात चिमटो येता म्हणून येयला तुमी हांगा, काय आमी आपयता म्हणून येयल्या? चिमटो येता म्हणून येयल्या मरे. म्हाका बापाचें मातशें वायट दिसलें. बापान म्हटलें आमी चोरूंक लायला आपल्या भुरग्याक म्हणून. अरे त्या गव्हर्मेंटाकूच आमी सांगुया, आमचे कडेन कितलेच ग्रॅज्युएट भुरगे आसा जेंकां हो नोकरी दिवंक ताकोंक ना म्हणून आमी ह्या टॅक्सी धंद्यान भितर सरल्या. तो बाबू सांगता आमी टुरिजम प्रमोट केलें. भायर वचोन टुरिजम बीन काय प्रमोट करूंक ना रे बाबा. आमचो बापूय बीन 50 वर्सां पयलीं टॅक्सी चलयतालो, तेंच्यांनी प्रमोट केला, तेंचो धंदो आमी हातीन घेतला. तेका लागून हो धंदो आमी सोडची न्हू. ते पळयता आमी हो धंदो सोडटा आनी ह्या गाद्यांक केन्ना हाडूंक भितर मेळटा काय म्हणून. तेन्ना केन्नाच जाम दिवं नाका. बरें बरें फाल्यां सकाळीं कोणाकूय घट धरून सुद्दां कोणी कितें करूं आसा. कित्याक आमच्या भितर हांगासर सुद्दां आतां तेंचेय मनीस कोण कोण आसतले. तेन्ना मातशें सादुरूय बीन रावा, पूण धंदो केन्नाच सोडूं नाका. देव बरें करूं. हॅलो, आमची थोडी लेडीज हांगासर बसलेली आसा. हॅलो, आमच्या भयणीक मातशें कोणें जेवण घेवपाचें तें मातशें जेवण घेवचें भयण्यांनी. चला मातशें प्लीज. आनी आनीक तुमकां मातशें एनावन्स करता की आमच्या हांगासर खूब जाण मुस्लीम भाव आमच्या हांगा मदें आसा आनी आयच्यान तेंचे रोजा चालू जाता. ते उदक पियेना काय ना तरी पूण ते आपल्या फॅमिलीक घेवन आमच्या मदें येयलेले आसा. फॉर एग्जाम्पल आमचो फुरकान तो आपली फूल फॅमिली घेवन येयल्लो आहा, धाकटी भुरगीं पासून आहा तेजी. सो तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आतां हांवें सांगूंक जाय रे म्हाजें नांव कितें तें? ना, तुमच्या वांगडा कंटिन्यूस उबी आहा मरे. हांव इतलीच गोंयची बायल की स्वता आनी कोण येयनासतना तुमच्या वांगडा उबी आहा. मिस्टर सीएम, चॅनलासून पळय म्हाका. तुका हांव सांगूंक सोदता, पयलीं तुका हांव हे वर्साची हें दिता हॅपी न्यू इयर म्हणून. हॅपी न्यू इयराक पळय आमची जनता पळय दिसता मातशे कॅमेरा हलयात रे दाखय. तुवें इतली आमकां लजेन घातलाय की आमच्या बायलांक तुवें अबे आझाद मैदानान हाडलाय. इतली ल्हान ल्हान भुरग्यांक जर फाल्यां कितें जाय जबाबदार कोण रे? सीएम रे? आनी बरें मेजार बसतात आनी जेवतात. आतां हांव मायकलाक विचारूंक सोदता, तूं एकलोच अपोज आसलो मरे जाल्यार हांगा कित्याक येवंक ना रे तूं तेंकां साथ दिवपाक? आतां ते कालंगूट हे पोसलाय, घाटी पोसलाय, ते कोणीक पोसलाय रे वोटींग कार्ड करून? तुमीच मरे आराडी म्हणटा पळय थंय कोणी दिला रे तेंकां वोटींग कार्डा? तूं आतां आमकां सांगता ही ल्हान ल्हान भुरग्यांचे पळय तुका कितले हे लागपाचें शिराप ती वतान आहात तेंची बायलां येयली आयज. आतां तूं चीत की कितें क्रांती जावपाची आहा पळय ती गोंयान आमच्या, जेन्ना सगळीं बायलां भायर सरतलीं तेन्ना. आनी मातशें हें सगळें रिकॉर्डिंग तुज्या चेडवाकूय दाखय, ताकी तेका कळोंक की आपल्या बापायक लागून अशी भुरगीं भायर रस्त्यार येयली म्हणून. मातशें हें सगळें रिकॉर्डिंग तुज्या चेडवाक दाखय, कित्याक सांग तेका फ्युचर कळोंक जाय आपल्या बापान कितें केलां पळय तें गोंयान. गोंयकाराक सारको लुटून उडयला तेच्या बापान म्हणून तेका कळोंक जाय. मातशें ओर ओर घेवंक जाय तेणी. आनी तुज्या माथ्याक पळय तो इगोनस भरला पळय तो मातसो देवय, कित्याक काय सर ना जाल्यार आमची बायलां जी आहा टॅक्सीकारांची ती तुका बूट शिकोवंक फाटीं सरची ना. आनी फाल्यां तर कितें जायत ह्या ल्हान ल्हान भुरग्यांक हांगा येवन कोवीड कोवीड म्हणटाय मरे तूं, आतां खंय आहाय रे तूं? पळय पळय कितें जालां आमकां. आतां आमच्या भुरग्यांक घेवन आझाद मैदानान येवचें पडलें. 60 वर्सांनी आझाद जाले म्हणून सांगतालो तूं. ही आझादी हिका म्हणटात आझादी की सगळ्यांचें काम काडटाय तूं पोटार, म्हणजे तेंच्या हे चलयताय सारको ट्रॅक्टर चलयलेल्या भाशेन मरे तुमी. आनी मिडलमॅन कित्याक जाय रे आमकां? जेन्ना ते काम करतले आनी मिडलमॅन कित्याक खावपाचे रे तुमी? आ म्हाका कांय कळना तुमचें. मातसो तरी तुका कान आहा जाल्यार आयक बरो करून म्हाजें हें. दर तूं आयकोनाय जाल्यार म्हाका दिसता आमची सगळीं बायलांनी तुका चप्पलांचो हार घालपाचो घालपाचो मरे. कित्याक काय तेंचे घोव कामाक वचना जाल्यार तेंचे पोट चलचें ना, तेंच्या भुरग्यांक फी भरपाक जावची ना आनी मागीर तेंची भुरगीं अशी रस्त्यार येवची पडटली. ह्या आमी आमच्या भुरग्यांक शिकोवंक सोदताय, तूं गोंयच्या भुरग्यांक शिकोवंक सोदता कांयच ना जावंक जाल्यार आवय बापाय वांगडा रस्त्यार यो म्हणून तुज्या चेडवाक घेवन तूं वयताय सगळ्याक, काय तेका घरान दवरताय रे? तुजे ते चेडूं आनी बाकीच्यांची कोण कोण ही येयला ती तेंची भुरगीं न्हू. आतां तूं म्हाका सांग, गोवा मायल्स वाल्यांक मारता मारता म्हणून सगळे बाकीचे गोंयकारूय बोब मारतात मरे तुमी. तेन्ना म्हाका एक सांग, हे बीजेपी गुंडा जेन्ना येतात आनी तुमची इलेक्शना फाटल्यान तुमकां मारूंक घरान मेरेन येतात तेन्ना तुमचें तोंड उगडना रे? आ आनी कोण जाणा गोवा मायल्स वाल्यांक हेच मारतात आनी ड्रायव्हरांचेर घालतात. इतले दीस ड्रायव्हर हांगा हाल मारले कोणी रे तेंकां? आनी ते गोवा मायल्स वाले सोरो पिवन पिवन एक्सिडंट करतात लोकांचो, तेन्ना कितें रे? तेन्ना सावंता कडेन तोंड ना रे बाबा. जातींनी वांटू नाका, आमी आतां सगळी एक जाल्या गोंयकार कशी आनी आमी सदांच गोंयकार कशी झगडटली तुज्या कडेन. आतां बेगीन तयारी कर, 9 दीस जाले, नाल्यार 12 दिसा तुजो बारावो घालपाक येतात आमी. क्रिस्तांवांचो जालो इस्टर, कोंकण्याचो जालो न्यू इयर आनी आतां बाबडे आमचे मुस्लीम भाव रोजा करतात तरी ते हांगा वतान येतात. ते फक्त कित्याक म्हणनात तुका कितें जाणा, कित्याक ह्या 40 दिसांनी एक पासून तेंच्यांनी वायट उतर म्हणूंक फावना, तुका खबर हा? नाल्यार तेंकां विचार कित्याक काय तुज्या कॉन्स्टिट्यून एकूय मुस्लीम बसोंक नाय तुवें वयर. आतां फुडें सगळ्यां कडेन मागता इक्वॅलिटी करची सगळ्यां कडेन, क्रिस्तांव कोंकणे आनी मुस्लिमांक सगळ्यांक इक्वल सीट दिवची म्हणून. लोक खंय जागे जायनात म्हाका खबर ना अजुनूय गोंयांत कित्याक लोक जागे जायना. बाकीची येयल्या उपरांत ओय हांव तुज्या वांगडा आहा, हांव तुज्या वांगडा वांगडा आहात जाल्यार गोंयकार दाखयात मरे वांगडा येवन. टॅक्सीकार कोण दुसरे हॉटेलवाले कोण, हे हॉटेलवाले जे गोंयांत आहा ते सगळे दिल्ली भायलेच आहात. आनी तुमी कितले पयशांक काम करता ते वेटरांक टायमार पयशे मेवता काय ना तेंकां? ते 15,000 वयर काय कोणाक सॅलरी ना आनी हे 15,000 हे म्हारगायेन काय जावपाचें ना. तो हे हांव विचारता, हे जर रातचें काम करतले जाल्यार तेंकां इल्ले सुबेस वांटोवन दिवंक जाय, कित्याक ते रातभर थंयसर टॅक्सी चलयतले. आनी आमकां भायले खंयची टॅक्सी कार नाका, तुजे खंयचेच आनीक नाका, उबर नाका आनी कांय नाका, कांय नाका आमकां. आमकां फक्त आमचे गोंयकार जाय जे टॅक्सी चलयतले आनी आमी सेफ रावतली गोंयकारांक. आनी हांव एक सांगूंक सोदता, तुमकां कोण नागयता तेन्ना आमी तुमकां एक हेल्पलायन नंबर घालतात, प्लीज तेजेर कंप्लेन करा. आमी त्या त्या ड्रायव्हराक तुमच्या फुड्यान हाडून विचारता. म्हाका दिसना आयज पासून खंयच्या ड्रायव्हराचेर तसली कंप्लेन येयल्या, पण तुमी आतां जेन्ना बोब मारता गोवा मायल्स बरे, गोवा मायल्स बरे, तेन्ना हांव त्या गोंयकारांक विचारूंक सोदता, एक दीस उलयल्यार बरो म्हणटा तुमी तेंचे वांगडा वांगडा चलोवंक शिकात गो, बायल आसूं नाल्यार दादलो आसूं. आनी पळयात ते सगळे ड्रायव्हर आतांसुनूच ना, ते तेंचे बापूय तेंचे पोंजे आजे सगळे हेच काम करताले तेन्नाय म्हणून ती बाबडे कितले रात जाले जाल्यार लोकांगेर पावतले तेन्ना गाडयो घोडे नासले आनी आतां सगळ्यांगेर गाडयो घोडे आहा. आनी हांव सगळ्या मंत्रींक सांगता, ऑपोजिशनाक पासून एकूच दीस येतात तुमचें भाशण दितात आनी वयतात. अरे तुमकां दम आहा, सगळे एक जाण हांगा बसात मरे आमच्या वांगडा, ते कित्याक करिनात रे तुमी? काय तुमकां प्रमोद सावंतान सांगला तुमी वचा भाशण दी आमचेर मातशें ओपोज जायात, मागीर हांव तुमकां आमचे पाटयेन घेतलो म्हणून. कित्याक काय सर, आमी वोटींग घातलेले काँग्रेसाक, तेंचे कडेन सांबाळूंक जावंक ना म्हणून आयज बीजेपी हा वयर ना म्हणून आमकां बीजेपी जाय ना काँग्रेस जाय ना खंयचे पार्टी जाय, आतां आमकां गोंयची पार्टी जाय. आनी शिकोन जर तुमकां कळना दुसऱ्याचें दूख जाल्यार शिक्षणाचो कांयच अर्थ ना हितून. तुमी गू खावपाचो, गू खावपाचो, जेवणा जेवण टेबलार जेयता न्हू तेजे वाटेचे तुमकां गू घालून दिवपाचो भितर. कित्याक काय सर, तुमी जेन्ना वोटिंगाक हांगा येतात तेन्ना सगल्यांचे दारण म्हणून सांगतात येतात आनी आमकांच वोट दियात, हांव तेंका ते 5 लाख काय 50 लाख कितले घेवपाचे आहात रे तुमी? एक एक एमएलए कुय 5-5 फॉर्मां दिल्यात, म्हणजे मनीस दिल्यात आनी फॉर्मां रे कितली काडल्यात तुमी? ते पयशे खंय वयतलो तेजोय बी आन्सर जनतेक दियात. खंय घातले पळय ते पयशे? म्हाका दिसता आतां हे एक एप करपाचें पडटलें की हे जे गव्हर्मेंटाक फोन येता ते पब्लिकाक विचारल्या शिवाय खंयच घालपाचें न्हू. दर पब्लिकाक जाय हे उदक हे सगळें करपाक जाय तितले तेका फोन यूज करपाचो. कित्याक काय जर हेंची बोल्सां भरतात आनी आमी पब्लीक रडटात. बेटी बचाव बेटी बचाव म्हणटा, हे बेटी बचावता हेचेर येतात सगळीं चेडवां हांगा आहात. तुमकां लॉ दिसना रे? तुज्याय चेडवा गार्डनी हांगा दवर रे, तेका पळोवनी बापान कितें करमती केल्या पळय ती गोंयान. रिपोर्टरांक तुमी जेवण दितात मरे तुमच्या वाटेन उलोवंक थोड्या. हांव सगल्यांक म्हणना, सगळेच तुज्या फाटल्यान नासतले, अजुनूय तेंच्या भितर गोंयकारपण जागे आहा. तो हेंकां धाडूंक ना कित्याक रे आतां? म्हाका दिसता तूंय बी बेगीन फोंडान वचपाचो I. Ready राव आतां मिरामार काय खंय पळय तो जागो सोद तुज्या मरणाक आनी दवर. एक दीस हॉलिडे तरी आमकां मेवतली मेवतली मरे. ही भोगां घेवन म्हाका दिसता तूं बेगीनूच आतां तूं कितलो 45 47 I मरे, बेगीन 50 लागीं येता येता फोंडान वचोंक तूं बेगीन. आज राती वयता तो. आनी 12 दीस बेगीन मेवोंक आमकां साजरो करपाक. आमी पार्टी करता पार्टी. तुजे इतले दीस जाले कान फुटल्यात, मातशे जागे कर ते कान उगड, नाल्यार बरें गरम तेल घाल खोबऱ्याचें आमचें. कित्याक आतां तुवें मार दवरूंक नाय गोंयान. हांव म्हाजे टॅक्सी भावांक सांगूंक सोदता, हांव तुमकां हॅप्पी न्यू इयर म्हणटा, प्लस लोकांचे रमजान चलता तेंकां हांव देव बरें करूंक म्हणटा. तुमी येयले, तुमी एक वोट दाखयलो म्हणून असोच तुमचो एक वोट वांगडा दवरात. आनी हांव तेंच्या बायलांक सांगूंक सोदता, आपल्या घोवाचो साथ मरो मेरेन सोडूं नाकात. तूं आमकां बायलांक लागून हो देश आसा. आनी दर दादल्यांकडे जायना जाल्यार बायलांनी भायर सरोन हे सरकाराक दाखोवपाचें आमी खंय पर्यंत पावोंक शकता ती, आमी फाटीं नात म्हणून. आनी हांव गोंयकारांकडे मागूंक सोदता, कितें रॉंग जालें कितें जालें जाल्यार कोणाक कंप्लेन करून प्लीज यो आनी आमकां सांग, आमी तुमच्या फुडें रावतात. कोण रावना जाल्यार हांव तरी तुजो आवाज जावन येता. एक सोशल वर्कर काय आनी हांव मोरांकूय भियना, हे बी उतर तुमी सारकी जाणा जा. हांव सगळे पार्टींक सांगूंक सोदता, मातशे दोळे उगड आनी नियाल करात कितें चल्लां पळय तें गोंयान. म्हाका दिसता हे आख्खे वरोस आमी फक्त हेच पळयतात आनी फुडें कितें जावपाचें आहा तें तुमी चिंतात. जर म्हारगाय ही वाडली आमच्या घरांनी कांय येवपाचें ना. तोय हांव मागता सगल्यांकडे, जशी म्हारगाय वाडटा तसो पेमेंटूय वाडयात आनी हे टॅक्सी भावांक वाडोवन भाडें दियात. कित्याक सांग, 1-2 भाडी मारून तेंची पोटां भरपाची नात. कितले फावटी तरी हांव तुमकां सांगता. आनी सगळे एकवट रावात. दर हांव गोवा मायल्स वाल्यांक सांगता, तुमी गोंयकार मरे, गोवा मायल्सान जॉयन जाले ते ते आनी तेंकां फोन करून एकूच ड्रायव्हिंग ड्रायव्हरांची ऑर्गनायझींग दवरात 10-10 न्हू. कित्याक काय जर हर एक गेस्ट येतलो तो मागीर एक ड्रायव्हराक वचून सगळे ड्रायव्हरांचें नांव पिड्यार करता. आनी आमी नको whether it is Goa Miles ओ बेश्टे ड्रायव्हरांचें नांव पिड्यार करता आमच्या गोंयचे ते. आतां जर गोंयकार जागना जाल्यार म्हाका दिसता आनीक केन्नाच जागचो ना. सो प्लीज जागात. आमी सांगून सांगून तुमकां आतां ही थोकल्यात. आतां पळय बायलांक येवचें पडलें. फाल्यां तुमी चिंतात, तुमकां एक उतर सांगता हांव, आयज हे ड्रायव्हर फाल्यां तुमच्याय घरान हेच घडटले. सो सगळीं जाणां हांव म्हणटा गोंयकारां, वोट करतना चिंतून करात आनी हे फुडें आमकां बीजेपी नाका, काँग्रेस नाका, कोण तरी दुसऱ्याक चान्स दियात पळोवपाक की कितें करतले आमच्या गोंयान पळय ती. हर एक तेंचीच भुरगीं तेंचीच बायलां बसतात कित्याक? तेका लागून आमचे प्रॉब्लम सॉल्व जायना. मातशे जागे जायात. देव बरें करूं. हॅलो, आमकां ला कॅपिटल पांजीम हांच्यांनी 5,000 दिल्ले आसा आनी तशेंच राजेश फ्रॉम पांजीम ताणें 500 रुपया दिल्ले. कन्फ्युजन जाल्लें तें मातशें क्लियर करया. हांगर आरजीचो फ्रॉम मनोज पुरोब येयल्लो आनी तो सद्या सदांच म्हणटालो, प्रेस कॉन्फरन्स घेतालो आनी सांगतालो की युनियन लिडर चोर म्हणून. कित्याक तेणी प्रत्येक कडेन मिटिंगे घेवन भोंवलो. रोचा मॅडम, तुवें आमकां 4 उतरां सांगली म्हणून आमी तुमकां सगळ्यांच्या वटेन thank you म्हणटा. आनी वेस्टर्न हॉटेल अंजुना हांच्यांनी आमकां आदार दिला, तांकां आमी thank you म्हणटा. हॅलो, सो प्रत्येक फावटी तो प्रेस कॉन्फरन्स घेतालो मनोज परब आनी सांगतालो की युनियन लिडर चोर म्हणून. हॅलो, सो आमी तेच ताका विचारूंक गेल्ले, बाबा चोर कोण ते? कित्याक जाणा, ह्यो एनजीओ हे सो कॉल्ड पॉलिटिकल पार्टी हांगर येतल्यो कळ्ळें तुका, आपली पॉलिटिकल मायलेज घेवपाक आनी आमकां खंय तरी डिवायड करपाक, कळ्ळें तुका. सो आमी खंय तरी डिवायड जावपाचें ना, आमी युनायट रावपाचें, कळ्ळें तुका. आमी आमच्या पोटाक लागून झगडटा, we are fighting to save our livelihood. आनी चडश्यो पॉलिटिकल पार्टी येतात त्यो पॉलिटिकल मायलेज घेवपाक आनी कांयच करपाक न्हू. सो आतां आतां आमकां कळोनी न्ही की कोण युनियन लिडर चोर आनी कोण कोण तो. सो ताका सांगूनी बाबा कोण चोर तो. सो आमकां आतांच कळोनी न्हू खंयचो युनियन लिडर चोर तो. कित्याक प्रत्येक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन जर सांगता तो युनियन लिडर चोर, आमी 7-8 जाणां स्टेज घेता त्याच कळोनी बाबा कोण चोर ते. यो ओके. हॅलो, तशेंच आमकां साई ट्रॅव्हल्स आसिफ हांच्यांनी 5,000 दिल्ले आसा, तांकां आमी thank you म्हणटा. म्हाका एक सांगा, आतां म्हाका सांगलेलें की तेंचेर उलोवं नाका, लिडरांचेर उलोवं नाका, उलोवं नाका. तेणी आतां विशय काडलो. टॅक्सी असोसिएशनाचे तुम्ही मेंबर जाला, हिशोब कितल्या जाणां कडेन आहा? राव रे, हय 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 हय, उलोवनी उलोवनी, सुशागात सुशागात. अरे ए सावळे गांव मरे, तूं सुशागात राव, लोक वता ना तरी सुशागात आहा मरे. उलयता मरे तूं, उलयलो मरे, हय तूं उलयलो मरे, उलयता हांव. ओगी राव तर, चूप, ओगी राव, ओगी राव. हय आन्सर करूं न्ही म्हाका. मागीर हॅलो हॅलो, सगळ्या टॅक्सीकारांक एक रिक्वेस्ट आहे. हॅलो, सगळ्या टॅक्सीकारांक मातशें सकयल या, मातशें डिसिप्लीन हें करा, मातशें सकयल वचा. हॅलो, अरे एक रिक्वेस्ट टॅक्सीकारांक, मनोजा कडेन जर बाप्पा उलयता तेकाच उलोवनी, मातशें सकयल या, सकयल या, सगळे टॅक्सीकार सगळे या, हय सगळे टॅक्सीकार हय. काय काय आर्ग्युमेंट हो जावकूचो, आर्ग्युमेंट हो जावकूचो. क्लियर जावंक जाय खंयच्या एसोसिएशनान कोणी कितें केलां आनी कितें तें क्लियर जावंक जाय. म्हणून ताका मुखेलमंत्री क्वेश्चन केल्लो, ताका चोर म्हणूंक ना, कोणा हें करूंक ना सर. आनी हांव ताका क्वेश्चन केल्लो फक्त इतलें, रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमच्या कडेन आसा काय ना, सारकें मरे? हय सगळे हय. हय टॅक्सीकार मातशें फाटी या रे, टॅक्सीकार फाटी या. हय टॅक्सीकार मातशें फाटी या. अरे टॅक्सीकार मातशें फाटी या. अरे बाबा हांगासर आमची फॅमिली येयलेली आहात, पुलीस हेजो फायदो घेतलो, लाठीचार्ज जातली. आझाद मैदान म्हटल्यार हे खाजी घालपाचें हें न्हू. हा ताका उलोवपाक दिलो मरे, ताका उलोवंक दितले. तूं हांगा यो, हांगा मातसो फुडें यो, फुडें यो, यो रे बाबा, यो रे, यो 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 यो. हांगासर सगळे टॅक्सीकार 10 जाण म्हणून येयल्यात, कोण लिडर म्हणून येवंक ना. हांगासर ते मुख्यमंत्री जे सांगले न्हू लिडर लिडर लिडर, ते लिडर घरा बदल्यात. आयज तुमच्या हेजेर पावराचेर 10 जाणांच्या पावराचेर हांगा स्ट्रायक फुडें घेतला आमी. हॅलो, अरे म्हाका एक सांगा, आमी आतां इतले दीस आसले, मनोज म्हणटा आपूण नासलो मरे, तेजे बाकीचे टॅक्सीवाले नासले, तेंच्यांनी येवंक जायनासलें. अरे वत आतां येवन स्टेजीर सांगता तुमी म्हणटा गुंडा हें करता तें करता फोडटा, पूण कशें तें आमच्या वांगडाय बसून करूंक जाय आसलें न्हू. जेन्ना हांव वट्टाडे येयलो तेन्ना हांवें विचारलें, बाबा सो कॉल्ड टू लिडर म्हणटा तितून हांव ना म्हणून सांगलेलो, पूण परत परत तेंच करप, तूं आमकांच घाण करता हें बरें दिसना न्हू सारकें मरे. मागीर येवन हांगा तूं स्टेजीर आमकांच तर धुताय, आमकांच धुताय जाल्यार कशें जातलें? हें आमचें हें कशें वता? गव्हर्मेंट होच चान्स घेतलो मरे. पूण एक सांगता गव्हर्मेंटाक आनी तुमकांय सांग, अरे तुमकां खबर आसा क्वेश्चन कित्याक करिना ताका? तुमी म्हाका क्वेश्चन करताय तो मागीर ताका सांगा मरे तो हें उलोवनाका म्हणून. कितें सांगलें तो तो हें घेता एक्सेप्ट घेतला तेणी ना तरी तो आपूण म्हणटा तो हें मागीर. हॅलो भाव न्हू म्हजें आयका सगळें. पळय आतां हे झगडटा, झगडपाचे दीस न्हू हे आतां आमचे, इतके दीस 9 दीस रावता आमी. कोण आयका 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 कोण येयला तांकां उलोवंक दिता, सगळे येता ते उलोवंक दिता तांकां, कोण उलयता तांकां. हा चोर मी कोण म्हणटा न्हू ते मागीर पळोवया, पयलीं हे आतां मी पळय भुरग्यांक घेवन हेंचे पाड पडो, मिनिस्टरांचे पाड पडो, त्या भुरग्यांक कोणाक डॅडी म्हणूंक जायना, ते भुरग्यांक घेवन हांगा येयला. हे सीएमाक कपासता रे, कॅपेसिटी ना तुका, कॅपिटल ना तुका, कॅपेसिटी ना तुका, तूं खुर्चेवर देंव रे, खुर्चेवर देंव तूं. हे लोकांक आमकां अशें हाल करता, तुमचे पाड पडो मेल्यांनी. हॅलो हॅलो सगळे टॅक्सीकारांक रिक्वेस्ट, सगळे जे आमच्या एज्युकेशन आमी 8 दीस जाले, 9 दीस जाले पिसफूल रावले म्हणून टॅक्सीकारांनी पिसफूल बसचे, एज्युकेशन चालू उरले. हे एज्युकेशन चालूच उरले. आनी मनोजाक एक क्वेश्चन केल्लो मुखेल हांव आमचे जे लिडर आहात न्हू, तेंच्यांनी जे बॅका घेतल्यात, कितें पॉलिटिशियनाचे हे केल्यात, ते आयज लिडर ना. हे लिडर हांगासर कोण ना, हे मनोजाक हांव सांगून दिता. तेणी म्हाका आतां विचारलेलें, तूं हे प्लॅटफॉर्माचेर राव आनी लिडरांचे सांग. जे लिडर आहात ते घरा कडेन बसल्यात. आयज आमी गोंयकार टॅक्सीकार एकटो एकटो हांगासर येयला, एकटो एकटो येयला, हे तुका सांगता. हांगा लिडर कोण ना. आणि आमी पयल्या दिसात हे केला, हांगा पिसफूल जातलो हो स्ट्रायक म्हणून. हे टॅक्सीकार कोण आहात, आरजीचे आसतले, बीजेपीचे आसतले, काँग्रेसीचे, आयज ते पॉलिटिशियन न्हू, आयज हे गोंयकार टॅक्सीकार. सारकें मरे? मनोजाक हांव क्वेश्चन केल्लो, मनोजाक हांव क्वेश्चन केल्लो, क्वेश्चन असो केल्लो, आयक क्वेश्चन कितें केल्लो तेका, तूं ह्या प्लॅटफॉर्माचेर रावला कोण म्हणून रावला, रेव्होल्युशनरी गोवन पॉलिटिकल पार्टी काय गोंयकार म्हणून? सारकें मरे? आनी तूं आमच्या खातीर कितें करतलोय? तेणी आमच्या खातीर एक आमकां सांगलें, युनायटेड रावा. सारकी गजाल तेजी. आतां सगळ्या टॅक्सीकारांक जो आयज जो दीस आमचो नवो, ह्या दिसा पिसफुली आमी फॅमिली घेवन येयल्यात. हांगा लाठी चार्ज करपाक, तांकां मारपाक हांगासर हाडूंक ना. आनी आमी कसलो क्रायमूय करिनात. जे कोण क्रायम करतात ते आपल्याक आमकां खबर ना, टॅक्सीकारांक खबर ना. प्लीज रिक्वेस्ट टॅक्सीकारांक युनायटेड रावा आनी एक पिसफुली सारके सारके बसा. सगळ्या टॅक्सी भावां कडेन तशीच भयणां कडेन विनंती करत सगळ्यांनी आतां सावळेक बसचे, एक वर भराचो ब्रेक घ्या. पूण हेज्या भायर कोणी वयचो न्हू, हांगाच बसचे, शांततेन बसचे. देव बरें करूं. हॅलो हॅलो हॅलो, मातशें मातशें 2 मिनटां आयका, ते मातशें 2 मिनटां आयका. आतां सगळे जाण मातशें टेन्स जावं नाका. आमी जिखपाचें सामकें उमाट्याचेर आसा. अशें आमच्या भितर दुफळी करूं नाका. आयज आमी पळय हांगा स्टेजीर आसा, बाप्पा आसा, हांव आसा, चेतन आसा, आमचो टेरन्स आसा, खूब जाण आसा. आमी कोण लिडर म्हणून ना. तुमकां उगडास आसतलो, तुमकां सगळ्यांक उगडास आसतलो की आमी कोण हांगा लिडर म्हणून स्टेजीर येना म्हणून. आमी कितले फावटी सांगले की तुमी या स्टेजीर, सांगूंक ना आमी. त्या खातीर पळय तुमकां जर कोणाक खुशी आसा तुमी स्टेजीर अवश्य येवचे. आमच्या भितर दुफळी नाका. आयज आमी आख्खे गोंयकार टॅक्सीकार तशेंच आमचे बायल भुरग्यांक घेवन आयज देंवले आसा. कितें हेच्या पयलीं देंवना आसले आमी. त्या खातीर हांव तुमकां सांगता, हेच्या पयलीं कोण येवना आसले, येयले तांकां आमी सगळ्यांक चडयले, ते सोड. पण आतां हांव तुमकां एकूच सांगता, तुमचे कडेन धमक आसा, उलोवपाची कपासात आसा जाल्यार स्टेजीर येवन उलोवचें, ते कोणूय आसूं. आनी एक परत हांवें एक स्टेटमेंट केल्लो की आमच्या वांगडा आसता ते बीजेपीचे आसतले, काँग्रेसीचे आसतले, एमजीचे आसतले, एनसीपीचे आसतले, आरजीचे आसतले, बायलांचो एकवट आसतले, सगळे आसतले. कित्याक गोंयकार म्हणून आमकां येतले ते सांगलेले मरे हांवें. त्या खातीर आमच्या भितर दुफळी करूं नाका. आमचे कडेन कपासात आसा आनी आयज लास्ट आसा अशें आमी जिखपाचे स्टेजीर. मातशें कोण पळय भायर मातशें वचो नाका, जेवणाचो अरेंजमेंट जाता, एक 5 मिनटां रावा, भायर वचो नाका, भायर वचो नाका कोणूच. जाय जाल्यार सावळेक बसोन घेया. सिट्युएशन टेन्स करपाचें ना आमकां. 8 दीस जाले आमी हांगासर आरामसे आसा. पुलिसांनी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा आनी आमीय तांकां सपोर्ट केल्लो आसा. काल बाप्पान सांगलें पळय की गुढीपाडवो आसलो, गुढीपाडव्या खातीर ती बायल मनशां थोडी आसली. बाप्पान सांगलें तांकां, तांकां आनी कित्याक दवरलें सर, आमी कांय करचें ना म्हणून. तितून एक बरो रिस्पॉन्स गावलो आनी तांकां वचोंक दिली घरा कडेन. कित्याक गुढीपाडव्याक आमकां तांकां हांगा नाका आसली दवरुपाक. आयज आमी आमच्या बायलां भुरग्यांक घेवन येयल्ले आसा, हें मातशें चिंता आनी सिट्युएशन टेन्स करूं नाका कोणूच. शांततेन शांततेकान केल्ले, शांततेकान चलो न्ही. अशेंच एजिटेशन चलत जाल्यारूच जिखतले. मार तोड फोड करपाची ना आमकां. आनी आमी केन्ना टॅक्सी ड्रायव्हरांनी करूंकूय ना, केन्ना आनी हेजे फुडें करचेंय ना. त्या खातीर हांव म्हणटा मातसो ब्रेक घेवया, मातशें आरामसे सगळीं हांव म्हणटा बायल आमची ज्यो भयणी येयल्या त्यो चिंत्ता हांव की तुमी सगळीं जाणां जेयल्या म्हणून थंयसर. जेयल्या जेयल्या सगळे? ओके. परशुराम भूमी सेना शैलेन वेलिंगकर यांनी आमकां 3000 धनाश दिला. 3000 दिल्या, ताका देव बरें करूं. जरी तर कोणाची नांवां वाचिनासतना उरल्या जाल्यार तेणी आमकां सांगचें, तेंची नांव येना आसतली. आनी जरी तर कोणाक आनीक हातभार लावपाचो तेणी न्हय दिवल्यार जाता. देव बरें करूं. हॅलो हॅलो, कोणाची मरे एक्टिवा व्हायट कलर आसा. प्रवीण वायंगणकर यांनी 500 रुपया दिल्या. देव बरें करूं. कोणाची हांगा तरी दाये सायडीक मरे व्हायट एक्टिवा पार्क केली आहा. गाडयेचो लास्ट नंबर 0370. तो चुकोन आपली चाई साडून गेला. ती आमचे कडेन हांगा स्टेजीर कोणी तरी दिल्या, मातशी कलेक्ट करची. 0370 व्हायट कलर एक्टिवा. कोणाची चाई आयल्या मागीर स्टेजीर कोणा कडेन दिल्या ती कलेक्ट करची. रिओ रिझॉर्ट 5000 रुपया. मोरजीचे टॅक्सीकार 5200 धनाश दिला. देव बरें करूं. हांगा एक चावी मेळ्ळ्या एक्टिवाची, जी कोणाची ती आहा ती म्हाजे कडेन आसा, तेणी म्हाजे कडल्यान व्हरची. White colour Activa 0370 last number. सगळ्यांनी सावळेक बसून घेवचे, आतां कोणच रावू नाकात. सुरेन गोवेकर कायसुआ यांनी 5000 दिल्या. देव बरें करूं. विद्याधर दिवकर 2000 रुपया गांधीजीची नोट दिल्या. देव बरें करूं. गांधीजी आहलो तेन्ना खूब बरें आहलें, पूण हे देवाचार येयल्यार सगळ्यांत पडला पाड. देव बरें करूं.